बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इजाया प्रवदेचो ग्रंथ अवस्वर 40 पहिली ओळ. आयजाया 40 वर्स 1. बुजवून दिया मुझे परजेक बुजवून दिया म्हणटा तुमचो देव. पळय मगचनो देव आमकां बुजवून दिता. तो देव आमची सोडवण करता. तो देवा मुखार आमी आयल्या तर तांदिंबी गेल्या आमकां बुजोवच्या सोडवण दिवच्या देवाक आमी आराधन करया आनी म्हणया दुलोब जेजू मोगाळ उदार. A5 पेज 22. दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोबाळ इश्टामचो आमचे संगीत दीस रात रावता आमकां सांबाळून चलयता ताचे बागरेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो ताचे बागहेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वाटो दैवीक मोगाचो. आमचो समय आमकां बुजयता. आमचो समय आमची सोडवण करता. तसो समय आमकां आमी आसा आयल्या ताच्या जरपणांत आमकां ताणें हाडला. आमकां समर्पण करया ताचें आराधन करया. आमची मनां आमची काळजां आमचें सर्वस्व ताका भेटोवन ताका आमी मान करया. तो आमची सोडवण करूं आमकां बुजवण दिवं आमकां जाय अशी कृपा देणी आमचेर दवरूं. Heavy trials and temptations, is there trouble anywhere? We shall never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. पळय सगळें आमी सुमयाक दिवया. तो सुमी सगळें जाणा. आमकां तो वळखता. आमकां तो पळयता. आमच्या सोदनेर तो आसा. आमकां मेळोवंक येता. आमकां बुजवून आमकां सोडवण करूंक तो येता. तर ताका मान करया आराधन करया. ताचे समोर ताच्या जरपणांत आमी रावया. Jesus, we worship you. We adore you, Lord. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या संतावन मोग करतेल्या मानताव सायबा तुजो उपकार सर्पण करताव नमस्कार. तूं आमचो इश्टा आसतना जीण ही जातस काबारी निर्मे आमी भोगूंक तुका रूप रूपागी
भागी सरगारी जातो आमचो इश्ट जातो आमचो इश्त्यासना जिणी जातस काबारी निर्मे आमी बोगूं तुका रूप भागी सरगारी रूप भागी सरगारी रूप भागी सरगारी वैसम्या रूप भागी सरगारी हमें आराधन करिया हालेलुया हालेलुया तो हमसे समय तो हमसे सर्वंधार्य वो पवित्र सक्रमेंट दान करो सजारस हम का बुजवान देता आमची सडवण करता आमका मेळटा आमकां ताच्या कृपेंत भरता आजाचे समोर आयिल्ल्या ताका आराधन करचें आमकां आमी करसूनची एक घडी तो निर्फळ करना आमच्या आदाराक येता आनी उपरांत ताका ससनाच्या ससनाक मेळोवंक सरगार तोच आमकां फावो करता He's our Lord, He's our everything. ताका आराधन ताका मान ताका महिमा सा Hallelujah, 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 Lord, we worship you. वै मगाळ भवानी बेनी आमचो स्वामी आमकां बुजवण दिता आमचो स्वामी आमची सडवण करता आज आमी करसूनची हर एक घडी ताचे समोर आमच्या आदाराक येता जो आमारी वियांनी किदाळाय म्हणटलो पवित्र सक्रमेंत आमकार करसूनची हर एक घडी मोलादीक जावन आसा हाच्या पयल्या वचपांत इसाया प्रवादी अवस्वर 40 आमी वळखड्या 9 तावन 11 Isaiah 40 verses 9 to 11 मुझे प्रांत तुम्ही म्हणा सियोनाक बरी खबर हाडतल्या दुता सियोनाक बरी खबर हाडतल्या दुता उंच पर्वताचेर चडोवन वच उंच पर्वताचेर चडोवन वच जेरुसलेमाक बरी खबर हाडतल्या दुता जेरुसलेमाक बरी खबर हाडतल्या दुता व्हडल्या तळ्यान बोब मार व्हडल्या तळ्यान बोब मार भिरांती विने बोब मार भिरांती विने बोब मार आणि जुदाच्या शहराक सांग आणि जुदाच्या शहरांक सांग हांगा आसा तुमचो देव हांगा आसा तुमचो देव एकडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया देव आमचे मदें आसा भोव पवित्र सक्रमेंतान तो खरोच हजर आसा तो आमची सडवण करूंक येता तो आमकां बुजवण दिवंक येता वय आमचो देव आमच्या सदनेर आसा दावी ओळ आमी मुखार म्हणया म्हजे प्राण म्हणा पळय सर्वेस्पोर आपल्या पदवेन येता पळय सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता आपल्या बळिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता आपल्या बळिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता ताचे इनाम ताचे समय आसा ताचे इनाम ताचे समय आसा ताच्या जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वेता ताच्या जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वेता एका गोवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता तो आपल्या हिंडाक सरयता आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता तो शेळयांक एकठांय करता आपल्या हृदया लागीं धर्न तांकां तो व्हरता आनी दूध दितेल्या बकऱ्यांक जागृतकायेन सलोन व्हरता एक घडी बोर आमचे दोळे दांपून आमचो समय आमची सडवण करचो आमचो बरो गवळी पदवेन महिमेन तो येता ताची पदवी ताचो अधिकार तो आमचेर चलयता तर त्या समयाक आमी निरंतर अर्घां दिवया आमची सडवण तो करूं आमकां मेळोवंक ये आमी स्तुती करतना आज समय आमकां पडूं आमकां बरी करूं आमकां नितळ करूं ताच्या येण्याक तोच आमकां ताच्या पदवेन कृपेन अधिकारान सर आमच्या बांदपास बंदडे तावन सुडका दिवन आमकां तयार करूं गावया आमी गीत B62 पेज 69 हालेलुया आमी सुम्याक गावन आमी सुम्याक नावडया रायन शरायाक आमी स्तुती करया
हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावडूया, रायांच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. हालेलुया गाऊन आम्ही सम्यक नावडूया, रायांच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. तळी विडून होय आमचो जेजू येता, दाविदाच्या घराण्याचो तो आमचो राजा, रायांचो राय देवाचो देव. ताची पदवी तसो अधिकार व्हरतो, तो आमची बुसवण करूंक आमकां सोडवून दिवंक येता. ताची स्तुती करया. जेजू येता, जेजू येता, जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता, दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता. जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता, दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता. हात वयर उबारया, ताळयो पेटूया, सांगात आमी जैताची वट बोबाट मारूया. हात वयर उबारया, ताळयो पेटूया, सांगात आमी जैताची वट बोबाट मारूया. हालेलुया हालेलुया गाऊन आमी सम्यक नावडूया, रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया. हालेलुया गाऊन आमी सम्यक नावडूया, रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. होय आमचो समी देवाचो देव, रायांचो राय, वर्ती ताची पदवी, वेस्मेताची पदवी, असो अधिकार तो आमचेर चलो. ताची स्तुती करतले आमकां चडनी चड ताची बुसवण, ताची सोडवण तो आमकां लाभो. ताच्या पदवेन अधिकारान आमकां सुटका सोडवण दिवन ताचे येणे आमचे थंय जावं आनी आमकां तो बरी करून नितळ करून सुटका सोडवण आमकां दी म्हणून आमी व्हडा आनंदान व्हडा सक्तेन ताची स्तुती करया. जेजू येता, जेजू येता, जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता, पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता. जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता, पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता. हात वयर उबारया, ताळयो पेटूया, सांगात आमी जैताची वट बोबाट मारूया. हात वयर उबारया, ताळयो पेटूया, सांगात आमी जैताची वट बोबाट मारूया. हालेलुया हालेलुया गाऊन आमी सम्यक नावडूया, रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया. हालेलुया गाऊन आमी सम्यक नावडूया, रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचे हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निरंतरी स्तुती करया, निरंतरी ताचेर आमचो विश्वास आसूं. बावडतान बरोवशान व्हडा मोगान व्हडा आनंदान ताची स्तुती करया. तोच आमकां सुटका सोडवून दिता, तोच हांगा आमचे थंय आसा, आमचे समय आसा. ताची स्तुती करतले आमकां व्हरता कृपे देणे आनी तो भरता. तोच आमकां चलोवन व्हरता, राखता आनी सांबाळटा आनी शबीत आनी गवळ्या बरी ताच्या हिंडान तो आमकां दवरता. Let's worship him, let's praise him, let's glorify his name. जेजू येता, जेजू येता, जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता, सुटका आनी सोडवण आमकां हाडून येता. जेजू येता, जेजू आमचो जेजू येता, सुटका आनी सोडवण आमकां हाडून येता. हात वयर उबारया, ताळयो पेटूया,
सांगात आम्ही जैताची वट फोबाड मारूया हात वयर उभारया तळये पेटूया सांगात आम्ही जैताची वड फोबाड मारूया हालेलुया हालेलुया गाऊन आम्ही सोन्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आम्ही सोन्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया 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 तुझे संतोष पावूया हालेलुया सर्पणाने राहूया आवडता परवशान हालेलुया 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 कितलो बरो आमचो सुमे कितलो बरो आमचो गवळी तो आपल्या शेळयांक मगान सरोवचो आमचेर ताची नदर आमी सुखोवन गेल्यारय आमच्या फाटल्यान येवचो नवाय नोय नितिवंतां प्रास पश्चाताप भोगून फाटीं येवच्या एका पातक्या थंय सर्गी चड संतोश आसा आनी आज आयच्या वांजलांत ती सुमे सांगता चुकोवन गेल्ल्या एका बोकऱ्या शेळये फाटल्यान येवचो तो जावन आसा कित्याक ल्हाना पैकी एकल्याची सैत एकलो सैत नाश जावन जो इसाया प्रवादी तसो प्रवाद हेजे पयल्या वाचपांत आमी आयकता 40 40 आनी 7 वळ Isaiah 46 and 7 अख्खे मनशा कुळू म्हळ्यार तण आनी सगळी ताची सोबाय शेतांतल्या फुलाच्या सोबाये सारकी सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडतना तण सुकता फूल भावता खरेंच लोक म्हळ्यार तण पूण देवाचें उतर सदांच तकता अख्खे मनशा कुळ तण लोक म्हळ्यार तण फूल भावता आनी तण सुकता देवाचो स्वास तांचेर पडतना देखून मोगाळ भवानी बेरी आमी कितेंच जाय देवान आमकां रचल्या देवा विने ताच्या आदारा विने कृपे विने तूं आनी हांव कितेंच करूंक शकना आज तुमी आमकां बुजवण हाडून येता आज तुमी आमची सोडवण करूंक येता आज सुम्या विने आमच्यान आमकांच बुजोवंक जायना सुम्या विने आमकां आमची सोडवण करूंक जायना आज खंयच्या परिस्थितींत आमी आसा मोगाळ भवानी बेने आज तुमी जाणा तो आमकां वळखता आसाचेर आमी ओंदवून रावल्यार आसाचेर विश्वासून आमी हर एक दीस ताचे समोर येता जांबरो एक अर्दें वर हें आराधन करूं जांबरो मिसाचें बलिदान तोच समय आमकां मेळोंक येता ते पवित्र सक्रामेंतान तो खरोच जरा आसा आमच्यान आमकांच कितेंच करूंक जायनातल्या वेळार आमकां आमच्यान सामकां बोरी करूंक नितळ करूंक वा ताच्या येण्याक तयार करूंक सयत आमी अस्कत मनशां सैमांची स्वारपोटी विविध तरांच्या गुलामपणाक आमी संपडटा कश्टां संकश्टांक आमी संपडटा खंती दुखाक आमी संपडटा आज आमच्या मतींत काळजान सगळें दूख कंत भरोवन गेला पण आज सुमयाक आमी एक अवकाश दिलो जाल्यार हें सगळें ताका आमी भेटयल्यार हें सगळें ताका आमी समर्पण कर वय आमच्यान कितेंय करूंक आमकां जायना म्हणून सुमयाक आमी आपोवन आमचें तें भावडतान ताची कृपा स्विकार कर ताचो आदार घेवन आमी मुखार गेल्यार आज आमची परिस्थिती आमी पळयना जाल्यार ताच्या हातांत आमकांच घालें जाल्यार तो आमकां बसयता तो आमकां सोडवून दिता तो आमकां बरी करता तो आमकां नितळ करता
आज आमी खंयच्या परिस्थितींत आसा त्या परिस्थितींत आमकां तो सोडिना. कोणें आमकां सोडल्यार, कोणें आमची निंदा केल्यार, कोणें आमची झडती केल्यार, वी हॅव ए गॉड हू अंडरस्टँड्स. आमची झडती करिना, आमकां पयस करिना, आमच्या सुज्ञेर तो आसा. ही कम्स टू मीट. आनी थोडे फुडें आमी चिंता देव आमकां मागणें करतना मात्र मेळोंक येता. नो, ही कम्स टू मीट एज इन आवर वल्नरेबिलिटी. आमी सलवले हांव जालें, सगळें अखेर जालें म्हणटना इज एयर वेटिंग टू सेट यू फ्री. तो आसा, ताच्या हातांत आमी आमकां केल्या मगाळ बाबान मेळ्ळी. ह्या अद्विंतच्या काळार क्रिस्तिनेचो काळ वो. लेट्स बिलीव इन हिम. तो आमकां मेळोंक आयला, तो आमकां बुजवण दिवंक आयला, तो आमची सोडवण करूंक आयला. देखून आज आमकां समय बेडे दिसना सगळी आमची मागणी ते सवा आमच्या कुटुंबांक मोगाच्या सगळ्यांक भेटोवया. कोणाची आमी झडती करची नाका. जेजून आमकां सांगलां झडती करनाका. तुजी झडती जायना. तो देव आमकां कोणायकी गुन्यांवकार करना. पगार तो आमकां सुडका सोडवण दिवन पातकां सयत बोगसून तशें येण्याक आमी तयार जावंक आनी आमी कोणेंच नास जायना जावंक एक ल्हाना पैकी एकल्यान सयत नास जायना अशें तो आमकां मेळोंक येता, आमची सोडवण करूंक येता. तर आज एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया, सगळें ताका दिवया. ताच्या हातांत आमकां केल्या आनी म्हणया, तुज्या हातान धरून म्हजो हात सुमया. चलय म्हजी वाट संवसारी वाट, चलता चलता हांव तुजोच जाता सुमया. सगळें तुका हांव भेटयता, तुज्या हातान धरून म्हजो हात. E66 पेज 146. तुज्या हातान धरून म्हजो हात सुमया. चलय म्हजी जिणयेवा, चलता चलता तुजोच जातलो. जिवितात रिक्षा बीत पावतलो. तुज्या हातान धरून म्हजो हात सुमया. चलय म्हजी जिणयेवा, चलता चलता तुजो जातलो. जिवितात रिक्षा बीत पावतलो. तुज्या हातान धरून म्हजो हात. आज हांव म्हाका तुज्या हातान रावंक घालता. तुंच म्हाका बसयताय, तुंच म्हाका सोडवण दिताय, बरें करताय. तुका साथ मेळ्ळें कितेंच ना. तूं म्हाका तुज्या वेंगेन परतून घेताय. हांव म्हाका सुमया बावाडटान बरोवशान सगळें तुका हांव भेटयता सुमया. म्हजें जिवीत, म्हजी चिन्नां, म्हजे सप, म्हज्यो करण्यो सगळ्यो सुमया तुंच मानून घे. म्हाका सुडका दी, कृपा दी सुमया. तुज्या हातान सुमया सागर शांत जाला. तुज्या हातान सुमया पिडेस गुण जाला. तुज्या हातान सुमया सागर शांत जाला. तुज्या हातान सुमया पिडेस गुण जाला. तुज्या हातान सुमया कुर्ड्यांक दीस मेळ्ळ्या. तुज्या हातान सुमया लोकां भोगतां बैल्या. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. सुमयाक आमी सांगया ताच्या हातांनी तो आमकां आराम धरला. ताच्या वेंगेन ताणें आमकां घेतल्या. आमकां सक्कड मेळटा, ताचें थंय जिवीत आसा. तो आमकां बुसयता, आमची दुखां पुसून काडटा. ताणें आपडल्यार आमी बरीं जाता. आज ताका बावाडटान आमकां भेटोवन समर्पण करून ताका आमी आपडया. ताका आमी पळोवया, तसो अनुभव आमी सोडया. ताणें दिवची सुडका सोडवण आज आमी आपणालो. लेट्स बिलीव, लेट्स रिसीव हिज ग्रेस as we pray.
तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्यान तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्यान तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक पडला तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर कान सेवला त्या हातांनी आराम दर म्हाका त्या हातांनी आराम दर म्हाका विस्मयाक सांग तुज्या हातान धरून आमकां तो आराम दर जे कितें आमी आज घडयता ताच्या हातांत आमी घालता ते आशिर्वादीत आमकां आमच्या मोगाचें आमचें कुटुंब चरयेक सत्वार तो जाना तो आमचो सोमी तो आमचो गवळी घासात म्हणलें कितें आसना तो तुका आपट नासा जशें तूं पाती येताय तशें जशें तूं घेताय तशें एज यू पार्टनर विथ इन फेथ वावरतान सगळें ताका दी माग सुम्याच्या हातान घाल आनी सुम्यान दिवची सुडका सुडवोन ती करपा स्विकार करी आदलेंच्या काळार क्रिस्तान असो विशेष काळो He wants to save you. He wants to heal you. Receive His grace. तुझ्या हातान जेजू शिसाचे पाय दुल्यात तुझ्या हातान जेजू एवकरिस्तो घडला तुझ्या हातांनी सोडवून कुरीस घेवन खिळ्यांनी उमकाळून आमकां बक्षिला त्या हातांनी आराम दर म्हाका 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 आमचे दोनी हात बरे आनी म्हणया त्या हातांनी आराम दर म्हाका वयसुया त्या हातांनी म्हाका आराम दर त्या हातांनी म्हाका आपोडास बरी कर Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Bless us, heal us, sanctify us, set us free. हरिएक आमच्या बांधपास बंदर हरिएक आमच्या परिस्थितीला निवार आमकां सुम्या वेंगेन गोपांग आमच्या सदनेक तूं आसा. Bless, heal and deliver, sanctify your people, Lord. May there be mighty healing and deliverance in your name today. As we receive, as we believe, as we trust in you, Jesus. I pray that there be mighty blessings, healing, deliverance. Let there be, Lord. तुझ्या हातांनी आमकां आज आशीर्वादीत कर आपण बोळींग गुण कर सुम्या सुडका सुडवोन Pray this prayer, Lord, in your mighty name. Thank you, Jesus. आमी विविध सवां बेटो हांगासर आयलेरी एक ते सवा आमचे रितिऱ्यो मुखल्यो कन्नड रितीर आसा ह्या हप्त्यान तशे उपरांत कोंकणी आनी उपरांत क्रिसमसाच्या उपरांत जीजस एट द क्रिब बरी इंग्लिशान तो पुरबायची रितीर आसा. सगल्यो रितिऱ्यो ते सवा बेटी तेसना जल्मा दिवसाचेर करच्या खातीर आमी मागता. साची मस्कारा तशेंच काजराची एनिवर्सरी 39th वेडिंग एनिवर्सरी पॉल एंड ग्रेटर डिमेलो अंकद कट्टे अर्गांतिम आमकां विचारला. फॉर डिवाइन मर्सी ऑफ जीसस, इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी, शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब, ऑल ब्लेसिंग्स बाय शारन लोरेटो बंटवाळ, सांतुनीच्या मनाक आर्नोल्ड यान्सन आनी जोसा कॅरल पिरेरा दुबाय, लॉरेन्स गुंजाल्वीस आनी कुटुंब होन्नावर, चोर बेसवां खातीर जेरोम गुंजाल्वीस वर्सा मादी. For blessings received by Prima Jyoti Benis Peltangadi, Dolphy Machado Gurupur Kaikamba Dubai, safe delivery of baby boy Santosh Ani Sakshi Bandekar Karwar. Vivita Sama Deepti Ani Dale Benis Mangalore, Sorte Samangati Ashwini Kutam Canada, healing from head disease, high sugar, BP and other issues. Anita Coutinho Binder West, Varabalai Kikatir Emilia Carusa, Spain, healing from ancestral curse. Cynthia Lewis,
Ceilaru. Davidin Zelan Suras Kartam, Joachim de Souza Goregaon, Benedictani Francis de Souza Nirmarga, Moina Suras Maria, Celine de Souza Ijmari, Sir Atmyagati Rashunani Kutum Canada, Lawrence Lena, Lucy Dikuna, Veronica, Lucy de Souza Bombay, Francis Xavier de Souza Mulki, Patsy, Carosa Tane, Felix, Ani Benedicta Pereira Dubai, Xavier, Martha, Shine de Souza Mangalore, Thomas, Florin Mascarenas Barkur, Remida Abreu, Kalyan, Clifford Ani Benedicta Kras Samulki, Vijay de Souza and Elizabeth de Souza, Mangalore, Herrick, Patrick de Souza Madarangadi, Benjamin Fernandez Udupi, Ruth Fernandez, Grace Iricosani, Agnes de Souza Kulshikar, Boniface Pinto Jeppu, Dennis Lasrado, and Sister Jessie Lasrado Bantwal, Tashins Great Manager Shirwa. Yata Savan Suwe, Amchita Savan Beton Sumech Bessaw, Amisun Givyan. गीत नंबर ये 23-525 पेज नंबर 25 दिनवाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटूंक जमल्या आमचेर तुवें ओतुल्ल्या कुरपे देण्यापासून महिमा तुजी गाता सगळे सृष्टी सोरसना तूं आमचो मोग करता हर एक जिवीचो मोगान पोस करता कुरपे देणे दिवून आमकां तारान लाभयता भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. ख्रिस्ते म्हजे मोगाळ भवनो आनी भयणीनो अद्वैताचो काळ ख्रिस्तीन असो दुसऱ्या सतोळ्यांत आमी आसा. आज आयच्या वाचपांनी बरो संदेश आमकां सुमी दिता. तो आमकां बुजवण दिता सोडवण दिता. तोच आमी सुकोवन वेतना आमच्या फाटल्यान आमच्या सोदनेर तो आसा. आमी कोणेंच ल्हाना पैकी एकल्यान सयत नास जावन वचो म्हणून ताची खुशी आनी ताचें येवजण जावन आसा. तर ह्या घडये आमची दोळ्यां आमी धांपया. देवाक मेळोवंक आमी आयल्या खरें देवच आमकां मेळटा. ह्या बलिदानांत आमचे कडेन उलयता आमकां मेळोवंक येता. ताची कृपा दिवन आमकां बुजोवंक सोडवोन आनी तशेंच आमकां जाय अशीं बेसांवां तो दिता. आमकां तयार करया आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत ताका उक्तें करया. आमचें अस्कत काय उणेपण सबार पोडी समय मेळोवंक येतना आमी ताका मेळोवना. आमी सुकोवन धांवल्या ताचे तावन पयस गेल्या. तर आमची पदकां वळखुया. स्मेलाचे आमी बक्षांनी आनी काकुळट मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडात सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बेगीन सदां सांगवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा सगळ्यांच्या रचणारा, तुझी सोडवण समेस मनशां खातीर म्हण तुवें परगट केलाय. ही सोडवण दिवंक घेतल्या तुज्या पुताच्या जल्माची महिमा बगूंक संतोषान आमी तयार रावाशें कर. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुजलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस सोंपले, तिच्या अपराधाचे पारीकपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता. आरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक पालकें भरून येवं दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समतळ जावं दी. ऊन सकल सुवात सपाट जावं दी. पोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां. एक ताळो सांगता परगट कर. आनी हांवें विचारलें कितें परगट करूं. आख्खे मनशाकूळ म्हळ्यार तण आनी सगळी ताची सोबाय शेतांतल्या पुलाचे सोबाये सारकी. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटाना तण सुकता, पूल बावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचें उतार सदांच तकता. सियोनाक बरी खबर हाडतेल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुजलेमाक बरी खबर हाडतेल्या दुता व्हडल्या तळान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार आनी जुदाच्या शहराक सांग हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावल्यान तो अधिकार चलयता. ताचे इनाम ताचे सवें आसा. ताच्या जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गोवळ्या भाशेन तो आपल्या इंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या अर्द्या लागीं दवरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दिताल्या बकऱ्यांक जागृतायेन सोलोवन व्हरता. देवाचें उतर, देवाचे ओडकार. श्लोक. आबळे आमचो देव पदवेन येता. आबळे आमचो देव पदवेन येता. सोम्याक नवें गीत गाया. प्रत्वेच्या निवास्यानो सर्वेस्पराक वाकाना. सोम्याक नावाडा. ताच्या नावाक ओगळाप दिया. श्लोक. आबळे आमचो देव पदवेन येता. ताचे सोडवणे विशयांत दिसान दीस परगट करा. जनांगा मदें ताची महिमा गाया. सर लोकां मदें ताची विचित्रां गाजया. श्लोक.
आपले आमचो देव पदवेन येता. सर्वेस पोरुसू आमचो राजा समेस्तांक न्याय नीती काल तो चलोवन व्हरता म्हणून जाणांगा मध्ये प्रगट करा. श्लोक आपले आमचो देव पदवेन येता. तर ताचे उजरी सर्ग सगळो उल्हास आख्खो संसार आनंद बगू. दर्यो आनी तांतले सगळे संतोषान गरजो. भुंयबाट आनी तांतले सगळे उल्हासाची बोब मारूं. रानांतली रूख झाडां संतोषाचो नाद उठो. श्लोक आपले आमचो देव पदवेन येता. कित्याक तो येता संवसारांत न्यायनीत स्थापीत करूंक, नितीन लोकांची मुनसिबी करूंक, सताचे वाटेन जाणांगाक चलोवन व्हरूंक. श्लोक आपले आमचो देव पदवेन येता. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याचो दीस लागीं पावला. आपले आमची सोडवण करूंक तो येता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांत प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया. तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकल्याक तो सोदून वेसाचो नांगी. आनी तो मेळत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता, सांडून वसनांतल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनये म्हूण तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी. देवाचे उतर वाखाणी तुका क्रिस्ता. ह्या मदल्या कोणूच एक नाश जावन नजो म्हणून सर्गींच्या बापाची खुशी जावन आसा. जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो देव आमच्या सोदनेर आसा. आमी सुकोवन वेतना आमच्या फाटल्यान तो येता. हेच्या वांजेलान पळया, नवायनो ते बकरे सुकोवन वचोनात, पूण सुकोवन गेल्ल्या एकलो मेळा जाल्यार ताचे थंय संतोष पावता. हांवें आयकलें एक गवळी म्हळ्यार आमी एक पिंतूर पळयल्यार जेजूचें बऱ्या गवळ्याचें, ताच्या खांदार तो शेळयेक सुकोवन गेल्ली मेळोन जाल्यार मेळ्ळ्या उपरांत घालून येता. कित्याक? हाका कारण कितें म्हणून आमी पळयल्यार चड नियाळ केल्यार कळटा. एक शेळी सुकोवन वचोंक कारण कितें? सोरो सोदून वेता पाश्चर. आनी अशें वेता वेतना खंय एका खांड्या जडकुटा मदें शिरकाता. खांडे तोपतात, ताका फाटीं येवंक जायना. मागीर थंयच कांटे तोपल्यात, रगत येता आनी उपरांत ते कांटे काडूंक भोवशा पांय वयर करन कांटे काडूंक की पळयता जायना. गवळी गेल्या उपरांत हें पळोवन ताका कांट्या जडकूट जावन कान ते कांटे कान ताचो जीव सुमार अर्दो गेला जावंक पुरो. देखून उपरांत तो खांदार घालता आनी पांय धरन ही वील मसाज. कित्याक रगत चलावन जाय. आनी अशें करून त्या शेळयेक उपरांत जीव मेळ्ळ्या उपरांत हिंडान तो घालता. दॅट्स हाव गॉड. देव आमचे थंय तशें करता. आमी सुकोवन वेताना आनी मगाळ भवान भयणी आमी जाणा आमच्या सुम्यातान पयस येतना आमी सुकता, आमी सुकोवन वेता, बागोवन वेता आनी मस्त तरांनी आमी कचरता. देखून देव आशेता आमी फाटीं येवचे. ताच्या हिंडान तोच आमच्या सुज्ञेर येतना
ताका आमी पळयचे मेळाचे उपरांत तो आमकां बुजवून सोडवून आनी एका गवळ्या भशेन आमची जतन तो घेतलो. इकडे बोर दोळे धांप्या ह्या बलिदानांत आमी कृपा मागया. अद्वेंत असो क्रिस्तीन असो काळ असली कृपा आमकां समी दिव. आमी ताचेर सदांच पातयेवन ताचे थंय जियोवंक आमकां फावो करूं. आमेन. गीत नंबर 47 पान संख्या 115. हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या आकाशे आमची काळजां मेळी. घे मागता तुझे लागीं पावकी निर्भागी. घे मागता तुझे लागीं पावकी निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या देवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेवं. दयाळ बापा, खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यार ह्या भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळटीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेता तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या स दळबारां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस्पोर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या सर्वेस्पोराचे नावे येता भक्ताचे सगी तुका सगी तुका. बापा क्रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात.
ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोट परगटुया. सुम्या जेजू आमी होवून खाता आनी हे कासींतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव आनी जेजूची गुणरगत सेवतल्या आमा समेत सांग पवित्र आत्म्या ओरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये कसे साव सायबिणी सांगता. भाग्यवंत जोजेतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोझे फेर्नांडमेट्स येसुडीचे ते मारतीर सांता भक्तां सांगता. ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूत पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमच्या सदनेर आसा. आमकां बचाव करूंक चडवण दिवंक बुजवण दिवंक तो आशेता. आमकां समर्पण करून जेजून शिकयल्लें मागणें आतां आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सगा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका आनी वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेश्ट्रियेंतली कंती बेसारायंतली हर एक आमच्या बांदपास बंदडेंतली आमकां निवार. दयकुनिया जिवितांत सुवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पथकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. वडकी पदवी आनी ससनाच्या एक घडी पर आमी शांती खातीर मागया. आमचे थंय कुटुंबांत आमच्या संबंधान आमच्या गांवांत देशांत मणिपुरांत विविध राष्ट्रांनी खंय झुजां सगळीं आसा सुम्याची शांती स्थापन जावं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण हांगासर हजार आसल्या सुमेस्तांच्या बावडताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया.
देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया आमचो बरो गवळी देवाची शिळी आमची सडवण करता ती. ह्या शिळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयांत वेमका फवना तुज्या उतराणेच भलायकी मेळटली. गवळ्या बोऱ्या इष्टा कर्या ये काळजान मुझ्या. सोम्या जेजू येण्याक स्वादी राखता हांव तुज्या. सर्गी मना आमकां पोसया अमर जिवा. कती दुखा कष्टावर आमच्या विशेवा. पुनर्जीवन पोनांत आमच्या धन्या देवा. सस्ती उदास दासला बोच्या आमच्या भावा. गवळ्या बोऱ्या इष्टा कर्या ये काळजान मुझ्या. सोम्या जेजू येण्याक स्वादी राखता हांव तुज्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जानवायन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक अत्रेगोन लब्धोंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आदान येवेन पात केले सर्गींचे दार देवान दांपले. उक्ते करून परतू